आणि आता आम्ही हरी एकल्यांनी थंय ग्रोट्टो लागीं मार्क केला, त्या मार्क केल्ल्या जाग्यार रावचें. कित्याक म्हळ्यार आमकांत आमी डिस्टन्स दवरून घेयचें एकामेका थान. आनी हें टॅलिकास्ट जाता देखून आमकां ऑथॉरिटी गव्हर्मेंटी पळयता जावं पुरो, फाल्यां सकाळीं आमी चुकीदार जावं नजो. त्या देखून तुमी कितें करचें म्हळ्यार हरी एकल्यांनी थंय थंय दवरलेल्या मार्क केल्ल्या जाग्यार रावचें. पुरुशाबार भितर येता आसतनाय डिस्टन्स मेनटेन करचें. सादारण एक वाव येतकच ताचें कितें चड दवरून भोव आपुर्बेन आमी पुरुशाबार इगर्जेक येवया. आनी हांगासर बसता आसतना पयल्या बांकार ह्या सायडीन एकलो, त्या सायडीन एकलो, दुसऱ्या बांकार मोदे एकलो मात्र तुमकां मार्क केला थंय, त्या मार्क केल्ल्या प्रमाणे तुमी बसा. आतां आमी सर त्या बातमाले पात्रा लागीं या. सर्गींच्या बापा, तू आमचो रचनार, आमचो पोसणार, आमकां राखताय, सांबाळताय, तुज्या आशिर्वादांनी भरताय, तुज्या कृपेदेण्यांनी तूं आमकां नेटयताय. तुज्या सर बरेपणा खातीर, तुज्या आशिर्वादा खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या खुशेक आमी खालतीमान घालता, तुजी खुशी आमी नेणा. आज एका ल्हानशा वैराणा वरवीं सगळो संवसार अणुबाब्याच्या की चड प्रभाव बरीत म्हूण तुवें दाखोवन दिला. कित्याक आज मनशा कूळ तुजे थोन पयसुवे ते आसा, मनशाक तूं आसाय म्हणून दाखोवन दिते आसाय. आज सर्गींच्या बापा हांगासर आमी सांगात जमल्या, हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, ही घडी तूं आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तूं सत्यवंत, तूं सर्व करूंक सकताय. एका क्षणा भितर हे सगळे वैराणू नाश करून तुका साध्य जाता. तूं आसयताय मनशाचें परिवर्तन, तूं आसयताय मनशान मनशा बरी जिये जय म्हणून. आज संघर्श, एकामेको कोमवाद आनी हे सर तुका ते पसंद ना. सगळ्या संवसारार झुजाचीं काळीं मोडां उदेतात, हें सर तुका पसंद ना म्हळ्यार आमी पळयतात. मोगळा बापा, आज आमच्या मायेचो, सर्गींच्या मायेचो जल्म दिवस आचरण करच्या संदर्भी हांगासर आमी आमच्या तोटांतले बेळे हाडून आयल्या. आज आमी नवे जेवता, ह्या बेळाचेर तुजे आशिर्वाद आमी मागता. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां हें पयलें फळ फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. हें बेळें आमी सेवल्ले वरवीं चड आनी चड सत्तेन आमी भरता. हें बेळ्यावर हें बेळें सांगातान बसून जेवता आसतना आमचो एकवट आमी चडयता. आज कोरोना निमती चड लोक सांगता मेळ्ळा, कुटुंबांची कोण आसात पयसली लागशिल्ली येवंक आशेतात आनी कुटुंबांतली एक जावन जी येतात. आज हे बेळे आमी जेवता आसतना आमच्या कुटुंबाचो एकवट आमी पाचारता आसतना मोगाळा जेजू तूं आमचे सगळे राव, तूं आमकां आशिर्वादीत कर. आमच्या बेळ्याचेर तुजें बेसांव घाल आनी हें ती पवित्र कर. हें सेवंक वेच्या आमा सर्वांचेरय तुजें बेसांव घाल. अशें चड आनी चड एकवटान माया मोगान जियोन तुज्या नांवाक आमी सर्व महिमान दिशी कर. हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या मरिपात. आमेन.
मंत्री साहेबणी नव्यान मागणे ये बाळोक मरिये सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काढली आणि सबार देण्यांनी तुका नेटयली ह्या खातीर आम्ही तुझ्या संगाता संतोष पावता आणि देवा बापाक अर्घां दिता हांव तुझ्या जल्मा वरवीं तुझ्या कुटुंबाक तुवें संतोष हाडलोय तुझ्या जिणेंत सोडवणदाराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय आमची सोडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय ह्या खातीर आम्ही तुजो उपकार बावडटा हांव सोम्याची चरणदासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या खुशेक तुज्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय त्यागाची आनी कश्टाची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता आमच्या कुटुंबाचे तुजी दराड आशीर्वादां मागून दी आमच्या कुटुंबांत मोग एकवट आनी एकामेकाची सेवा करून आमकां प्रेरण दी कुटुंबां संतोशा कारण जावचे व्यक्ती आमकां ये मरिये तुजे बरी खात्री जावंक आमकां शिकय देवाच्या उतरां पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी म्हण रडो आमकां आदार दी सर आमच्या कश्टांत दुखांत जिवणांत आनी आत्मारांत आमकां पाव आमच्या जिवनांत गरज पडचे सर तुज्या पदा लागीं मागून दी ये बाळो मरिये तुका मान करूंक व्हड संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या आतां ती आमी तुका भेटयता ही ल्हान काणी तुका मानून दी म्हूण मागता कशी सोबाय आपल्या बवारी प्रसार करता की तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो आनी बऱ्या जिणेचो घडमोड आमचे बवारी प्रसार जायचो सर म्हणून आमी मागता मरी आमची सायबीण आमची मागणी ती देवा मुखार व्हरून वेता ती मध्यस्थीन जावन आसा आमची शरोतेन जावन आसा आज सबार जाण मिसाक येवंक येवंक कारणांतर तुमकां कळीत आसच्या प्रमाणे कारणान आमची येवंक येवनांत थोडी आमच्या कुटुंबाचे सांदे परगांवांत आसात सबार आशा ती सर आमच्या कुटुंबाचे आनी सबार जाण भलायकेंत बरी नात सक्कट आमचे उलय मरिये मायेक आमी उबारया तिका उलो मारया भगवंती देवाचे माये आमा बसून विनाती कर आयल्या प्रकार आमी हेचे पयले पुरीस ताच्या उपरांत लोक आनी ताच्या उपरांत कणशी आंतर भुरगे मागीर याजक तुमच्या हातांत असली फुलां आतां वेता आसतना एक एक फूल उडयता आसा आमी एक पुजेच्या फाटल्यान उडयल्ले तशें आतां मरये गोगोळशी आमल्याक आंतर म्हणजे आनी लायनीर वेता आसतना एक एक फूल थंय हांगा पोटी कोक वेता म्हणजे उडयता
आयचा या फेस्ता को स्पॉन्सर आणि मुद्दम रावल्यांची नावा नेल्सन नजरेत आणि कुटाम सांतांतन वाडो कन्सी स्पॉन्सर केल्या. मरियन नजरेत आणि कुटाम इगर्जे ये वाडो फुलांक स्पॉन्सर मुद्दम रावल्यांची नावा विलियम डिसोजा आणि कुटाम कावडूर वाडो 1000 रुपये. मोंती मेरी डिसोजा इगर्जे बी वाडो 1000 रुपये. हॅनिशा डिसोजा लूर्दवाडो 500 रुपये. इग्नेसियस आणि सेलेस्टिन डिसोजा इगर्जे येवाडो 500 रुपये. मेबल नजरेत आणि कुटाम इगर्जे येवाडो 500 रुपये. सिंथिया डिमेल्लो कणाजारी येवाडो 500 रुपये. रोजलिन मिनेजस बाळोक जेजूचो वाडो 500 रुपये. शायनी आश्मा साल्डाना इगर्जे येवाडो 500 रुपये. पीटर पॉल मेंडोन्सा आणि कुटाम कावडूर 500 रुपये. ग्रेसी लीना रेबेरो इगर्जे येवाडो 500 रुपये. स्टॅनी साल्डाना नित्याधारी येवाडो 500 रुपये. लॉरेन्स आशा पिंटो लूर्दवाडो 500 रुपये. स्पॉन्सर रावली आणि तसेच मुडदम रावन बाळोक मरियम मुखांत्र देवाचे विसणार आशीर्वादा मागून आसात. तांच्या तेसाबा खातीर आम्ही मागया. तसेच मागया आम्ही सगळं फिरगस कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर. आज संभ्रमान हंगासर ह्या देव टेंपलांत संगता मेळोवन मीस भेटयचे आसले, पूण ह्या मारेकार पिडे नेमती ह्या कोविड-19 नेमती आज खाली गवळीक मंडळीचे सांदे मात्र हंगासर हजर आसात आणि सगळ्या फिरगस कुटुंबांक प्रतिनिधित्व करतात. मोगाच्या नो साबारांक खतखती उर्बा आसा इगर्जेक येवंक, पूण देवाच्या खुशेक आम्ही खालती मान घालया. आणि आज हे आमकां भाग फावो केल्ल्या धन्यदेवा कर्गां दिव्या. आणि हे मिसांत फावो ते फरे वांटो घेवन भक्तीपणी आमची मागणी भेटोव्या. सर आम्ही प्रतिनिधित्व सगळ फिरगस कुटुंबांची तेसवा खातीर आम्ही मागया. हे मागूंक वेच्या फुडें प्रस्तावानंत आयच्या दिसाचो महत्व कितें म्हणून आयकोव्या. मोगाचनो, आज आम्ही आमच्या कुटुंबाचे फेस्त मोंती फेस्त संतोषान आनी दबाजेन आचरण करता. भगवंत कुटुंबा बरी आमचे कुटुंब बांदून हाडू मोरी आमकां आदर्श आनी प्रेरण. देवान आमकां कुटुंबा मारिपात केल्ल्या बऱ्यापणाचो उडास काण ताका अर्घां पाठोवचो दीस हो. पृथ्वे रसून पोसून सांबाळिल्ल्या देवाक अर्घां दितना आमचें जिवीत पवित्रपणान भरलेलें जावं दी म्हणून ह्या मिसार मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. आयच्या दिसाचो महत्व येदळत मोगाच्या भावनांनी भयणीन आम्ही आयकला. हे आमची मागणी सर देवाक मानवा जाय जाल्यार आमची काळजां आनी मनां नितळ आसूंक जाय. आमी आदरल्या पदकांची दूख धरूंक जाय. काकुळदार बाप आमकां सदांचो बोगसूंक तयार म्हळ्यार आमी मानून घेवया. आमी आदरलीं खंयचीय पदकां आसा तर जाल्यार आमी खालतेपणी देवा मुखार वळखून घेवया आनी तांचे बोगसाणें मागून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां गेल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां सांगवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविता पावो.
प्रार्थया सर्गिंचा बापा आमच्या सोडवणदारा मनशा साहेब दिमचे खातीर अगणित जाणवायन आनी मोगान भाग्यवंतांक वार मोरयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्म दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमताव. तुवें विसून काडलेले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भवार्थान भरवशान आनी मोगान वाडत वसूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, पूण तूं बेतलेम एफ्राता जुदाच्या कुळ्या मदे तूं भोवला न, तरी इज्रायलाचेर राजवड चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. तासो आरंभ न्ही आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सरेस्पर तांकां सांगतलो. उपरांत ताचे उरलेले भाऊ इज्रायली तशी परतून येतले. सरेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन तांची पदवी पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. आसिरियागर आमच्या देशाचेर धाड घालतीच जाल्यार आनी आमच्या भुंयचेर पांय दवरतीच जाल्यार आनी तांचे विरुद्ध सात गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले. हांव ते तलवारींनी असिरियाचेर राजवट चलयतले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. साम पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक
म्हणजे जांकां आपणें निश्चीत केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भावा भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं, जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केलीं, जांकां ताणें नितिवंत केलीं तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केलीं. देवाचें उतर हें. तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सामाते व फरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. ख्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस, तरी मरियेक अपकीर्त हाडूंक ताका कुशीनांतली. देखून ताणें तिका गुप्तीं सोडचें म्हूण चिंतलें, पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्परसो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजे पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ सांबाळ पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रावाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अंकवार चली गर्भस्थ जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका ख्रिस्ता. ख्रिस्ता तई मोगाचनो तो दीस जुलाय सो 20 आनी 1960 आनी 29 नील आर्मस्ट्रॉंग म्हणलो एक मनीस चंद्रमाक पावल्लो आनी तांच्या त्या नावकथांत ताणें देवाचें आसलें. आनी देवता म्हणटा आसतना ताणें उद्गारून संतोशान म्हळें, हें म्हजें ल्हान मेट मनशा कुळाक एक व्हड उतरवणी. आनी मोगाचनो हें ल्हान मेट व्हड उतरवणी खरेंच जावंक पावलें. आमी पळयल्या लेखार चंद्रेम पयस आसलो आमकां लागीं जालो,
कितले महिला वसा जसले पूण आता आमका संद्रेमा विशन जायतीन माहेत लाभल्या. आणि 2000 इसवी पहिले सांत जोकीम आणि सांत आन्नाच्या उदारी मरी जल्माली आणि मरियेचे हे जल्म वो जल्म एक ल्हान मेट जावंक पुरो पूण व्हड उतरोवणी आमकां सगळ्यांक जावंक पावली. कित्याक तिचे तावन संवसाराक आयलो सर्वेस्पोर देव, देव मनीस जालो तिचे वरवीं. मरियेचो जल्म फकत सांत जोकीम आनी सांत आन्ना हांकां संतोशाचो जावंक पावना, बगार सगळ्या मनशा कुळाक. देवाची मांडावळ अशी आसली की आपूण मनीस जाय जाय म्हूण आनी आपणाक मनीस जावंक एका मनशाची ससाय जाय जाय आसली, सहकार जाय जाय आसलो आनी मरियेचो सहकार ताणें मागलो. ह्या देखून मरियेक तिणें पातकाविणें निर्माण केलें. मूळ पातकांतली तिका सुटयली आनी अशें मरी जल्म घेतना एक भाग्यवंत जावन जल्माली. आमी वांजेलांनी पळयल्यार मरिया विशीं सदांच आमी आयकना. कित्याक म्हळ्यार वांजेलाचो सुवार्थेचो प्रमुख केंद्र जावन आसलो जेजू. पूण आमकां इल्लेशें थोडें आयकूंक मेळटा मरिया विशांत. आनी आमी तें पळयतना वांजे 4 वांजेलिस्तांच्या सुरवेक आमी पळयतना जेजूचें जनन कशें जालें तातूंत मरिये थोडे उल्लेख आसात. ताच्या उपरांत जेजूच्या मिसांव कामा वेळार मरियेचे थोडे उल्लेख आसात. प्रमुख जावन काना शहरांतल्या लग्ना विशांत आसतना मरियेचो थोडो उल्लेख आसा. आनी अखेरेक जेजू कुरसायतना मरियेचो उल्लेख आसा. आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा धर्मदूत बियान एका कुडांत बसोन आसले, लिपोन आसले आनी थंय मरियेचो उल्लेख आसा. अशें मरियेचो उल्लेख उणो, पूण त्या उण्या उल्लेखांत मरी कोण म्हूण आमकां दाखोवन दिता. हे आमी आज नियाळ करया. आयच्या पयल्या वचपाचेर आमी नदर घाल्यार मिका प्रवादी सांगता, प्रवाद करता तो म्हणटा बेतलेमांत हांव एक राय येतलो आनी तो सरयतलो सर लोकांक, देवाचे राज परगट करतलो. आनी मोगाचनो जेजू मुखांत नव्यासल्ल्यान हे जारी जाता. आनी दुसऱ्या वचपांत आमी पळयल्यार सांत पावलो रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत सांगता, देव कोण आपल्या कामाक जाय जाल्या लोकांक तो विंचता, आपल्या मिसावांक जाय जाल्या लोकांक तो विंचता आनी विंचोवन तांकां नितिवंत करता. आनी अखेरेक नितिवंत जाल्ले मनशांक तो महिमेवंत करता या भाग्यवंत करता. आनी मरियेचे जिनेंत आमी हेंस पळयता, मरियेक देव विंचता आनी नितिवंत करता आनी अखेरेक आपल्या महिमेंत तो भरता. आनी अखेरेक जावन आयच्या वांजेलाक आमी दिश्ट घाल्यार आयच्या शुभवार्तेंत पळयल्यार कशें जुजे आनी मरी देवाच्या योजनाक सहकार दितात म्हूण आमी पळयता. मोगाचनो मरियेच्या काळार एक अंकवार स्त्री गर्भेस्त जाल्ली जाल्यार तांच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे पात्रावन जिवेशी मारूंक आसलें. तर चिंता मरियेचे कश्ट कशे आसले जावंक पुरो, तिचे आटे विटे कशे आसले जावंक पुरो. आपूण पवित्रत्म्यावरी गर्भेस्त जाल्या म्हूण चिंता ना मरियेक बेंदिसलें जावंक पुरो. पूण मरी देवाचेर पातयेली, देवाचेर बरवसली आनी ह्या बरवशान मरी मुखार मेट काडटा आनी पवित्रत्म्या द्वारी गर्भेस्त जाता आनी सर्वेस्पर तिचे तावन जल्मोन येता. असली स्त्री आमकां आज 3 प्रमुख लिसांवां शिकयता. पयलें जावन देवाची खुशी करची. आमी पळयताना वांजेल वाचताना शुभवार्ता वाचताना आमी एक गजाल पळयता थंय, केदळा देवाचो दूत येवन मोरी एक बरी खबर परगटता की मोरी भियेता. पूण अखरेक मोरी म्हणटा तुजी खुशी म्हजे थंय जावं जायत सोम्या. आनी मोरी देवाची खुशी करूंक फुडें सरता. आनी मोगाचनो ह्या खुशी करच्या प्रक्रियेंत ह्या वाटेर तिका मुस्त अडकळी सोसोंक मेळटात, मस्त निंदा मेळटा, मस्त उलयतात लोक. पूण जाल्यार ती देवाचेर विश्वासून रावता. आनी सांत पावल यंत सांगता आयच्या वाचपांत, जे कोणाक देव आपयता तो तांकां नितिवंत करता. आनी आपल्या नितिवंतपणान आमी मुखार गेल्यार
देव आमकां महिमेवंत करता आनी मोरी मोरी एक येंस भाग फावो जाता। देवाची खुशी करची आमच्या जिणेंत सलिसायेचें काम न्ही, मुस्तभंगाचें काम, कश्ट आसतात। कित्याक? देवाचो वांटो आमचो वांटो न्ही, देवाची चिंतना आमची चिंतना न्ही, देवाची योजना आमची योजना न्ही। मनशांची योजना एक जाल्यार देवाची योजना अनेक आसतात। ह्या वेळार आमी देवाच्या खुशेक कालतीमान घालतां जाल्यार संवसाराची दुस्मानकाय आमकां फूड करूंक आसा। संवसार आमचो दुस्मान जातलो, तरी पूण देव आमकां आखरेक मोरये माये भरवीं महिमेवंत करतलो। आनी दुसऱ्या दिसांव आमी शिकोवंक आसा, मोरी देवाचें उतार आयकली तशेंच आमी देवाचें उतार आयकूंक आसा। मोरी आपल्या शांतीपणाच्या जिणेर पयलें तावनूच देवाचें उतार आयकूंक सुरू केलें, आयकूंक सुरू केलें आनी त्या प्रकार आपली जिणी बांदूंक सुरू केलें तिणें। आनी आमी हें पळयता तिच्या जिणेंत ती फकत देवाक मेसवंक लागली। आनी आमी आमच्या जिणेंत देवाचें उतार आमी आयकूंक जाय, सदांच आयकता, पूण आयकूंचें दुसरें, पाळचें आनी एक। आमी ओंपियाचे ओपार आयकल्या प्रमाणे थोडें बी कट्टे कट पिसवातेर पडटा आनी थोडें किरलाता, थोडें किरलाना। कित्याक? कट पिसवातेर पाळां रोमूंक सकानात। मोगाच्यान एखाद्या वेळा आमी देवाचें उतार आयकलें पूण आमची काळजां मनांत देवाच्या उतराक उक्ती करना तर आमी अशें जाता, कडपी सुवाती बरी जाता। आयकल्लें देवाचें उतर आमचें थंय परिवर्तन हाडूंक शकता जाय, आमचें थंय बदलावन हाडूंक शकता जाय। आमी मोरयेचे जिणेंत पळयल्यार मोरी देवाचें उतर आयकता आनी मोरयेचें जिवन बदलाता। आमच्या जिवनांत ती येंस जायचें ना तर आमी करच्या नवेनाक, आमी भेटोवच्या मिसाक, आमी करच्या मागण्याक मोल आसचें ना। केदळा आमी देवाचें उतर आयकता, तेदळा देवाचें उतर आमचेर परिवर्तन हाडूंक शकता जाय आनी परिवर्तन हाडिचें जाल्यार आमची काळजां आनी मनां देवाच्या उतराक आमी उक्तें दवरूंक जाय। आनी तिसरें जावन मोरयेन जेजूचो पाटलाव केलो तर मोगाच्यान आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आसा। आपूण देवाची मांय आनी जेजू असर हें करनासा, पिडेस्तांक गूण करनासा, सबार तरांची असर हें करन लोकांची भूक थांबयता म्हूण मोरये गोत्त आसलें, पूण इतलें गोत्त आसल्यारय आपणाची ओडवीक मोरयेन केदाळ्यारी पळोवंक ना। पगार मोरी कालती जाली, कालतेपणान जेजूचो पाटलाव करूंक लागली आनी खरी एक शिस्त जाली। मोगाच्यान बेतलेमाच्या गोरवाच्या गोठ्यांतावन कालवारीच्या दोंगरा पर्यंत जेजू सांगाता तिणें वाट समकोन चलोवंक लागली। आनी अशें चलल्याक जेजून तिका आमची आवय जावन भेटोवन दिली। कुर्सार आमकां तिणें जेजून आमची आवय जावन दिली। वय मोगाच्यान आज आमी फकत मोरयेचें फेस्त आचरण करनाव, आमकां करावळी क्रिस्तांवांक आयचें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त जावन आसा। आनी जेजुनूच मोरयेक आमकां ताची आमची आवय कर दिल्या। आनी मोरयेचें जिवीत आमी पळयतना ती एक कुटुंबाची जिवी जावन आसली, कुटुंबांत जियेतली। समाजशास्त्र वाचल्यांक आमकां गोत्त आसा कुटुंब समाजाचो एक ल्हान कण अविभाज्य अंग म्हणटाव आमी। आनी ह्या कुटुंबांत आसा मोग, ह्या कुटुंबांत आसा मायपास, हुस्को, माया मोग, सर्व बसून जियोवचें, सांगाता जियोवचें। आनी अशें आसतना मोगाच्यान कुटुंबां जिवीत बरें जावंक जाय आनी तेंच आमी आज आचरण करता। आज आमी नवें जेवता, पृथ्वेचें पयलें खान नवें जेवताना आमचें मेळें आसलें सोडया। आज कितें आमच्या कुटुंबांत मेळें आसा तें खान उडया, आमची चिंतमां नवी जावं दी, आमचो मोग नवो जावं दी, आमचें भाव बांदापण मोग नवें जावं दी, आमचो एकवट नवो जावं दी। आमचें मेळें आसचें दुस्मान कांय खान उडया, आमचे थंय राग आसल्यार ते मेळें खान उडया। आनी आज आमी नवें जेवतना आमी नव्या स्पिरितान भरया, मोरये मायेचो आदार मागया। आनी हें नवें फकत आज न्ही, सदांच जेवया, म्हणजे नव्या स्पिरितान भरया, नव्या रितीन आमचें जिवन सारया। एखाद्या वेळार आमी रागार आसल्यार आज राज जाया, नवी मनशां जाया। हें नवें जेवचें निजायकी एका नव्या जेवच्याक नवो अर्थ दिव्या। फकत
एक करचे आसा म्हूण करचे नाका. नीज स्पिरितान आज आमी नवें जेवया, कुटुंबां सांगता मेळया आनी नवीं मनशां जावया. मोगाच्यान आमच्या कुटुंबांत आमी एक मागणें म्हणटा. मोरये खातीर भेटोवचें मागणें हें, तुका आमची घराची राणी आनी धनी म्हूण वळखून घेता हांव म्हूण. मोगाच्यान मोरी जावन आसा आमच्या कुटुंबाची राणी आनी धनी. आमी काना शहरांतल्या लग्नांत कालें जालें म्हण आमकां गोत्त आसा. मोरये कापोवणें आसलें लग्न, जेजू कापोवणें आसलें, आनी थंय एकासने वायन उणो पडटा. वायन उणो पडटना यजमान्याक एक नालिसायेची संगत, पूण मोरी ती पारखिता मोगाच्यानो, कित्याक मोरये कापोवणें आसलें आनी मोरी जेजू कडेन वचून सांगता आनी थंय असरयां घडटात. एकदा वेळा तुमच्या कुटुंबांत मोरयेक तुमी जागो दितात, मोरयेक आपोवणें दितात, तर तुमच्या कुटुंबा खातीर मोरी खंडीत मागतली आपल्या पुता लागीं. जंय ज्या कुटुंबांत मोरी आसा त्या कुटुंबांत कुरपेश्वर आसा, त्या कुटुंबांत बेसांवां आसतलीं. त्या देखून आमी आमच्या कुटुंबांत तेर्साचें भक्तीपण चड म्हत्वाचें. तेर्साचें भक्तीपणां दोरी मोरयेचेर आमी चड भक्त दोरया, मोरयेक आमच्या कुटुंबांत आपया. आनी तिसरें जावन मोगाच्यानो आयच्या दिसा आमी पयल्या फळाचें फेस्त आचरण करता. आमच्या वावराचो फळ हो देवाचो आशिर्वाद आनी पृथ्वेन आमकां दिल्लो प्रतिफळ. तशें जावन म्हणटना आज आमी पृथ्वी संरक्षण करचें पडटा, भूंय संरक्षण करचें पडटा. आमकां दादोशी कान मेळटा, पूण आयच्या दिसा कोरोना निमती कितलो गी लोक भुकेन मरतात आसा. कोरोनाच्या की चड भुकेन मरचो लोक चड आसा. देवान आमकां खावंक जेवंक जाय पुरतें दिलां, पूण तशेंच थोडोसो लोक भुकेन मरून आसा मोगाच्यानो. त्या देखून आमी देवाक अर्घां दिजय, कित्याक आमकां जाय पुरतें खावंक दिलां, पूण आमी जो कोण भुकेन वळवळटा तांचे फातर मागोंक आमकां कायदो आसा. तर मोगाच्यानो आज आमी एक निचेव करया, पृथ्वी संरक्षण करया. जे कोणाक खावंक ना तांचे फातर मागया. आनी आमचें कितें आसा हेरां थंय वांटून घेवंक जाय अशी कृपा मागया. तर मोगाच्या सर्व आमी आमचो बाबा तुसान सांग्या. सतमंतान देवा बापाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितोमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्रात्म्यावर विगर्भी समलो, अंकवार मरी येथावन जन्मलो, पॉन्स पिला तकाल ताणें कश्ट सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो, सरगार सडलो, सर पदवेदारा देवा बापाचे उजे कुशीन बसला, थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांचे मनस बी करूंक येतलो. सतमंतान पवित्रात्म्या कथोलीक पवी सभेक भक्तांक सो एकता पातकांचे बोक्साणें कुडीचें जिवानपण सासण्याचें जिवीत आमेन. आमची खालती मागणी सर्वेस्परा बापा मुखार मरये बाळोक मरये मुखार आंतर दवरया. आमची जब बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. सर्गीच्या बापा पवित्र सभा चलन वर्षा पापा साहेबाक गोवळ्यांक एजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या मोगान भर. तांचे तू माये जेजूचा मेटानी सो
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी हें तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमचे अत्यंत प्रिय बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नक्क्या भोसे बचा देवा सर्वेश्वर म्हणून घेव. भो मोगाळ बापा, वडा मोगान आंकवारीच्या कुसवांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुझ्या पुतान आपल्या आवयचे आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें तुवें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर्व वायट वंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करतां तें आमचे जिणयेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुज्या मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागतां त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारे फा. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळ जाऊ बाळोया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासूया. वर्षामी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो. आईच्या दिसा जल्माल्ले नित्यांक वारी मरी एक आमी ना मान करताना एका तळ्यान आमी तुका वाकणतां, तुका वंदितां, तुजी किर्ती परगटतां. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. आनी सासनी प्रकाश तिणें संसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी धर्माई मावा कणतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जिवांनी पवित्रपणूप जाता. उदेंती थावन असतेम ते पर्यान तुका हे निर्मळ भेटोवणी खर्चाक एक आशा परजा तुजो मयता साय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत जाऊक तू पवित्र कर ताची आज्ञा पड़ोन आमी हो संस्कार समारंभता तो परा दिन जो राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात बबडतो सो गोट परगटूया बापा आमचे सोडवणे पसवत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणांचो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणांचो आनी सरगार सडण्यांचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सभें एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंतांक वार मरियेच्या तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां संगतां तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी जेराडा इजाक आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळे आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संसारांत वाडसूर तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर तुज्या वजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संसाराक वांटून दिताय त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगता त्यास जेजो तय पवित्रात्म्याच्या एकोणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन
निर्गे वोन गावोया सर्वेस्परा सर्वाइटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समाधान आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवर्षा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगसो आणि एकवट असो गुर्त जाऊन एकमेका शांती दिया जावन आसा जिवन जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सर्व सुभागी सुम्यांत वे म्हजे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या उतरान म्हाका आमलेक मेळटली ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 194 ಡಿ 92 आतारत काण घेवंक विनंती जिवीता
तुझे नावी आमीन। चरित्रेन पहिले पोटी असे फेस्त आचरण केले, पण भोव दबाजीक रितीन आम्ही आचरण केला। हाका सबार जाण कारण झाल्यात, त्या देखून तांका हांवें देव बरें करूं म्हणचो म्हजो कायदो जावन आसा। पहिल्यान पहिले तुमकां समेजता भागी संतोष भरीत बाळक मरियेच्या आशिर्वादान भरलेलें मोंती सायबिणीचें फेस्त मागता। हांव देव बरें करूं म्हणूंक येता। पयले सुवातेर फुलांक स्पॉन्सर रावल्ल्या श्री मरियण नजरेत आनी कुटुंबांक, मुड्डम रावल्ल्यांक, ह्या वर्सा कणशी दिवन साकर शिल्ल्या सांत आंतोणवाड्याचो श्री नेल्सन नजरेताक, कणशी हाडची जबाबदारी घेतल्या श्री आमरोज लोबोक, आईच्या मिसाची देवस्तुतीची आनी कणशी नितळ करची जबाबदारी घेतल्या देवस्तुती आयोगाचो संचालक श्री विल्सन नोरोना आनी सर सांद्यांक, देवस्तुतेंत भाग घेतल्या सर्वांक, आलतारीचें डेकोरेशन करच्या आनी लिथुर्जीची संगतेनी सहकर्सूंच्या आमच्या कोवेंताच्या धर्म भयणीक, रंगीत ताळ्यान गायन गायलेल्या गायन मंडळीच्या सांद्यांक आनी तरबेत केल्ल्या कॉयर मास्टर श्री बनिफास डिसोजाक, इगर्जे भितर डेकोरेशन केल्ल्या आय सी वाय मांच्या सांद्यांक, फुलांची सजवणी केल्ल्या क्रिएटिव्ह डेकोरेटर्स हाचो मालक फ्रँकलीन दांतीक, हे संभ्रमीक मीस लाईव्ह टेलिकास्ट करनासल्या कोसे सांवाड्याच्या उमेश बरबोजा आणि त्याच्या टिमांक, आईच्या संभ्रमाची मेलखबरदारी पळयल्ल्या आमच्या फिरगजीची उपाध्यक्ष श्रीमती मेबल नजरेताक, कार्यदर्शी श्री मार्विन डिसोजाक, सॅनिटायझेशनाची जबाबदारी घेतल्या श्री रॉबर्ट मॅनेजर्साक हांव देव बरें करूं म्हणटा। प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रितीन सेवा दिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा। बाळूक मोरयेची विसणार आशिर्वादां तुमचे आनी फेस्त मिसाक येवंक असाध्य जावन आसच्या फिरगजगारांक, प्रायवंतांक, पिडेस्तांक, सर भुरग्यांक, तशेंच कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परगावांत वावुरच्या सर आमच्या फिरगजगारांक म्हजे आनी दियकोन अविनाश लोबोचे नांवी शुभाशय पाठयतां। ओगाचे न्हू, आज आमच्या मदें एक नवो सांदो आसा,
येदोळ लुटसाच्या जरी मरिफात तुमकां हांवें आमच्या दियोकानांची ओळख लुटसाच्या जरी न्हय वॉट्सॅपा मुखांतर तुमकां हांवें त्याच्या विशयांत सांगलां. गोळी बापांनी जेजवीत मेळाक साबारपटी विनंती केली आमच्या इस्कॉलाक एक मुखेल्याची गरज आसा म्हणून. मागीर निमाणें प्रोविन्शियलान एका दियाकोनाक दिवंक कबलात दिली आनी त्या प्रमाणे आमच्या फिरगजेक फादर पाद्राबत्त परवां जाता अविनाश लोबो हांगासर दियाकोन जावन आयला. इस्कॉलाची जबाबदारी बोवा पुरबायेन पळोवन आसा. तुमकां कळीत आसा आतां आमकां ऑनलायन क्लासी करचे म्हूण सांगल्यात. ऑनलायन क्लासी करता आसतना आमच्या ह्या परिसरांत इंटरनेट मेळना, देखून आमी ऑफलायन क्लासी करनासा म्हणजे व्हिडियो काडचो क्लासीचो आनी तो धाडचो. तांणी खंय वचून तो डावनलोड करयत, उपरांत एक पटींनी दोन पटींनी कितले पटी जाय तितले पटी त्या भुरग्यांक शिकोवयत. अशें जाल्यार क्लासींत एकच पटी शिकयतात आनी पुनरावर्तन करतात, पूण हांगासर तांकां केतल्या पटी समजतात समजूंक जाय तितले पटी तांणी तो पळव येता. आनी भोव अपुरबायेन हें काम चलता तर जाल्यार दियाकोन अविनाशाच्या मुखेलपणार चलता. आनीक हांव पळोवन आसा भोव सादो आनीक भोव शेगुणांनी खालतेपणाचो एक दियाकोन आमकां फावो केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. दियाकोनाची वर्द ऑक्टोबराच्या 10 तारखेर आसा आनी एक म्हयनो दोन दीस आसात. पूण ह्या कोविडा दरम्यान इतल्याच जाणांक येस जाय म्हणून सांगलां. हांव धर न आनीक ताचो विगार आसा फेर्माय थंयसर ताचो विगार तो धर न 15 जाणां. तर कोणाक आपोवन उरचें कोणाक आपोवन उरचें न्हय म्हणलेली एक सवाल पाद्रबाच्या मतींत आसा. हांवें म्हळें कांय नाका, डॅडीच्या सायडीन 7 जाणां आसात खंय आनीक मामीच्या सायडीन 7 जाणां आसात, तांकां इतल्या कापून सोड जालें. भाव बाबाव भाव भयणी डॅडीच्या सायडीन मायेच्या सायडीन हांगा एक फिरगजगारांक कोणा म्हण आपोवचें कोणाक सोडचें जायना, बारीक कस जाता. तशें तितल्या भितर हांव आनी एकलो विगार म्हणटना एक नंबर सडत जाता जाल्यार म्हणना तशें करया म्हणा. फादर अविनाश आज बापुरबायेन शिकोणदायक शर्मा दिलो आनीक घरांचे भेटो करूंक आनी ताका मोन आसा, पूण तिकें आमी पळोवया कळलें कितें म्हणून सवकास तो घरांय भेटो करतलो. हांगासर बिजी आसा इस्कॉलाच्या कामान. मोगाच्या न्हू येदोळता आमी तुमकां सांगल्या प्रमाणे आनी मुखार मोर्नांचे मिसां मोर्नांगात दवरून मोर्नांचे मीस ताच्या उपरांत 7व्या दिसाचे म्हयन्यांचे वर्साचे आनी लग्नाचे मिसां हांगासर आनी मुखार आसतली. आनी आयताराचे मीस आनी एक थोडो दीस आमी तिका वेट करचे पडटा. आज पळय इतले जाण आयलात, सबार जाण म्हणटात गे एके फुडें, कारण गोळी मंडळीच्या सांजांनी मात्र गे पयशे दिवचे आमी दिनात गे आमकां कित्याक आपयनात जावं पुरो एक एकल्याची बघणां कालें करचें. तिका एकल्याक आपयल्यार वा ताका एकल्याक आपयल्यार आनी एकलो म्हणटा, एक आयोगाक आपयल्यार आनी एक आयोग उरता तशें हाडटा. पूण सट्टा की मोन आसा मिसांत पात्र घेवंक भक्तीपणां आसलीं मनशां करता, पूण आमकां सिच्युएशन तशें करून दवरलां त्या देखून आमी देवाच्या खुशयेक खालती मान घालची. हें म्हजें कानून न्हय, हें सरकाराचें कानून त्या देखून हांव केदार हें घालना. आज घालून घेवन रावलां कित्याक म्हळ्यार सबार जाण पळयतात हेंय आयकत आसता थंय वेता न्ही. मोगाच्या न्हू परत हांव तुमकां सुमेजतां भागी मोदी सायबिणीचें फेस्त मागतां. आशिर्वादान भरलेलें कृपे देणें आनी भरलेलें भलायके बरी जिवन सारचें भागी कुटांब बांदून हाडचें नजरांतल्या त्या भागेंत कुटुंबां बरी आमची सौर कुटुंबां जावं दी तें आज देव आशेता म्हणलेलें आमकां ह्या कोवीड-19 मरिफत कळटा. मोगाच्या न्हू म्हजे रेखात म्हजे उल्लास तुमच्या मोगाच्या मनशांक दिया जी कोण परगांवांत आसात कुटुंबां सांगात एक कोटो कत्र एकतात तांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा. आमी हर एक पटी हर एक मागणें करता आसतना आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर आमी मागोनंत आसांव. सर्वेस्परा जावं अर्गां लोद मायेक जावं महिमा आनी परत तुमकां समेजतां भागी फेस्त दयाकून उबें रावा आनी देवाचे आशिर्वाद स्विकार करी.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो भगवंतांक वर मरियेचो पुत जाऊन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सडवण केली तोच तुमका आपल्या देण्यानी मोरो अंकवार मरिये उदेशी जिविताच्या रसनारा तुम्ही घेतलो ती तुमका सदा आपल्या गोपान बाळगून दवरो आज अंकवार मरियेच्या जन्माच्या परबे दिसा आम्ही संतोष भरीत आसाव पवित्रात्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरू आणि आमच्या अंकवार मयेच्या मजतीन सासनाच्या संतोषाक आम्ही सगळीं पावो आणि सर्व द्वेदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वसोनियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडुकार पान नंबर 318 O 27